Costali sotto tuca, uschia con sotto tuca, coscia pora sotto tuca, sopra storie sotto tuca, senza fatto getana, alza che uca sotto. Bisa Gesù buso, una dunia berbeda, sukrosa isotatuka, uskiato isotatuka, kushal korazotatuka, sukres korazotatuka. Costali sotatuka, uschia codi sotatuka, kushal pora sotatuka, soplex koret sotatuka. बाबा मुलीनो, आमच्या मध्ये हे पळे दोग जाण याज्ञिक आसात, पाद्री आसात, मुखेल याज्ञिक आनी आयज देवाचे उतर परगडटलो तो फादर जॉर्ज डायस. फादर जॉर्ज डायस रायतूरचे सेमिनारींत शिक्षक शिकयता. फुडाराक पाद्री जातल्यांक आकारणीच्या घरांत तो आसा आनी शिक्षक तो इज अ प्रोफेसर. आनी ह्या फादराच्या बाजूक आसा तो फादर ओलाफ कायादो आनी तो डायसिजन सेंटर फॉर सोशल कम्युनिकेशन्स मिडिया हाचो दिरेतोर. हे दोगूय म्हज्या पाद्री बाबाक तुमच्या नांवान मोगाचो आनी उनवणीत योगा दिता. वेलकम. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस por tu प्रिडीच्या भयणी भावानो, आयज सुम्या जेजूच्या स्नानाची परब आनी पिडेस्तां आनी जाणट्यां पासत ह्या मिसांत आमी मागता. ह्या नोवेनाच्या 7व्या दिसा आमी नियाळटा तो विशय म्हणल्यार हो. पवित्र स्नाना वरवीं ताणें आमकां अभिशेक केल्यान पिडेस्तां आनी जाणट्यां सवें दोयाल मोयपाशी आनी उस्क्या बरीत जावन आमची पिडेस आनी जाणटी भावां भयणां तरेतरेचे खोस सोंसतात, जावं कुडीचे, मोनाचे आनी ओतम्याचे. जायते फावट तांचे सोद करतलो कोणूच ना जावन साबार जाणांक एकसुरपण, अनौपकारीपण, निराशीपण भोगतात आनी आदी. असले परिस्थितींत तांकां उस्क्यान आनी माय मोगान बोलवल्या सांगाताची गरज. असल्या वेळार आमी तांचे सवें दोयाल, मोयपाशी आनी उस्क्या बरीत जावन आयचो विशय आमकां उस्कायता. होच उलो आमी आयकूंक आनी ही चाल आपणावंक सांत जुजे वाजाच्या जिवितांतल्यान स्फूर्ती घेवन देवाची मोजत हे मिसाचे पेटेन आमकां समेस्तांक मागुया. तशेंच आयचो दीस डिओसेजीच्या विधवा, अनाथां आनी दुसऱ्या प्रांतांच्या लोकांच्या मायग्रंट्स वावरा खातीर भेटयला तेन्ना ह्या माताल्या काल चलतलो वावर आमचे डिओसेजींत फळाबरीत जावंक आनी जी कोण हो वार फुडें व्हरूंक भार घेतात तांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण ह्या मिसांत मागुया. त्या भायर आमचे डिओसेजीच्या एका जोम्या खातीर आमी मागता. सांत जुजे वाजाची इश्टां, फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वाज, सांत जुजे वाजाची भक्ती आनी देवासांव फुडें व्हरूंक हो जोमो वावुरता. हो वावर
ओडीक नेतान फुडें वचूंक आनी ह्या जमयाच्या वांगड्यांचेर भरपूर आशिर्वाद ह्या मिसांत मागुया. सुरवातेच्या उतरांनी आयकलां ते प्रमाणे आयज सोम्या जेजूच्या स्नानाची परब, द बॅप्टिझम ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. आमी हो साक्रामेंत घेतला आनी पवित्र स्नान बावतीज आमकां धाडटा. अदीक करून आयज पिडेस्ता सोवें आनी जाणट्या सोवें दोयाड जावंक ही कल्पना मनात धरून हे मिसांत परबेच्या वांटो घेता आसतना आमच्या काळजामनाची तयारी हे वेळार आमी करुया. हांव पातकी आनी तुमकां सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Jezu Chrysta, Papacia Ekleś Puta, Sumia Deva Cieszyni, Tu są zaracie, Patataj, Amci Kahadutko, Tu Papacia Usiak Posaj, Amci Mari, Mój Mateva, Usorgiani Shakti, Raja Istat Sonsari, Ikapuvitat Sangati, Eva Papa Chimoy Jesu Christa, and close to Bobby, and close to His foot, and close to Bobby's foot. Mój Mateva, Usorgiani Shakti, Raja Istat Sonsari. प्रार्थुया ह्या मिसांत आमी खेरीतपणी मागता एंटनी आनी मिलाग्रिना एंड्रो हाचो कुटुंब सांकवाडची देवाक आर्गां दिता भाग्योन चुसे वाजा वरवीं घेतलेल्या सगल्या उपकारा खातीर. सोर पदवीदारा देवा, जॉर्दांत नदींत जेजून स्नान घेतलें, पवित्र आत्मो ताचेर देंवलो आनी तो तुजो अपुरबायेचो पूत म्हूण तुवें सोबे माजार परगटलें.
उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्मलोल्या आनी तुवें आपणालोल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगान थीर रावंक कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. म्हजे पोरचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसाल्याच्या काळजा कडेन उलोयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचे फारीकपण जाले. सगळे तिचे खोटेपणान सर्वेस्पराचे हातांतली दुपेट कास्त तिणें भोगली. एक ताळो आड्डोता. अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरण्यांतल्या देवाक एक नीत राज मारोग करून दवरात. सगळी फालकी भरून येवं दी. दोर एक पर्वत आनी दोंगोर कातरून सकल पडोवन दी. सगळी उंच कोडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगळे लांब लांब दोंगराची मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली सियोनाक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारांक उंच पर्वताचे तेंगशेर सोडून वच. जेरुसाल्याक कुशालकाय हाडटल्या संदेशकारांक व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणे बोब मार. जुदाच्या नोगरांक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय सर्वेस्पर आपले पोतवेन येता. आपल्या बोलान सगळें तो आपल्या ताब्यांत करता. जैताचे इनाम ताचे बाराबर येता. ताच्या जैताची सगळीं चिन्हय ताचे फुडें वेतात. मेंढरां राखणो कसो तो आपल्या हिंडांक सोडयता. आपल्या हातांनी मेंढरुल्यांक उखलता. ताका आपल्या कांक्यंत मारून व्हरता आनी पळोवंक काडलेल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो जबाब जावं दी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सगळीं म्हणुया, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, तेजवंत आनी मोहिमेन भरलेलो. उजवाड प्रकाश फांकयतलो. माटवा भाशेन तूं मळब विस्तारता. आमचो जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. पावसाच्या उदका वयर तुजो निवास बांदताय. कुपांचो तुजो रोट कोत्ताय. वाऱ्याचे पाकोट्यांचेर तूं चलताय. वारें म्हणल्यार तुजें दूत. उज्याच्या जगजगीत बाण तुजे चाकर. आमचो जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. कितले विचित्र तुजी कर्तुवां सर्वेस्परा. केल्याय ते सगळे जाणवायेन केलाय. तुज्या रोचनांनी प्रितूम उपट बोल्ल्याय. हो पळय दर्या कितलो लांब रुंद. तातूंत फिरतात इश्पा बायली जिवाणी. व्हडले धाकटे प्राणी. आमचो जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. फावो त्या वेळा तूं जेवण दितलोय म्हूण सगळे तुजेर दोळे लावूनच आसात. तूं जेवण घालतीत आसाय आनी तीं पुंजायतात. तुजो सडोर हात उगडटाय आनी तांकां पोटभर मेळटा. आमचो जबाब, आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. तूं तोंड मात दाम, तीं घाबरतात. तूं प्राण मात काड, तीं मरून धुळेन पडटतात. पूण तुजो स्वास सोडशी जाल्यार तीं रोचून येतात.
आनी प्रितमीचें रूप तूं नवें करताय. आमचो जबाब अग्न्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. भाग्यवन पावलून तिताक बरयलेले चिटी वेले वाचप. सगळ्या मनशांक सोडवून मेळच्या खातीर देवाची दुलाबाय दिश्टी पडली. ओ धर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून मानसुकेन प्रमाणीकपणान आनी भक्तीन हे संवसारान जिवंक ती आमकां शिकयता. येवचे आसा त्या सुखाचो बोरवोसो धरून मुनगे आमच्या वत्या देवा आनी सणवणारा जेजू क्रिस्ताच्या दबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय. आमकां सोद तरेचे खोटेपणांतली सोडूंच्या खातीर आनी नितळ केली. बऱ्यो कोड्यो करूंक आशेता तोसली. आपली काशां पोजा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें. उदेलो आमकां बोलेपण देवा आमच्या सोडवणाराचें. उदेलो ताचो वोट मायेमोग मनशांताय. आमच्या प्रमाणीक कोण्याक लागून न्हय बगर आपलेच काकलुतीन ताणें आमकां सोडयली. नवो जोड दितल्या स्नानान आमकां धुली आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन आमकां नवी केली. आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ता उदेशी ताणें पवित्र आत्मो सुबानपणान आमकां दिलो. ताच्या फुक्याच्या देण्या आमी प्रमाणीक जावच्या खातीर आनी आमकां सासणाच्या जिविताचे दायजी करून त्या जिविताच्या बोरवाचो आमकां आसच्याक देवान अशें केलें. देवाचें उतोरें. उद्गाराक आमी उबी रावया. Soy sorves fora, soy sorves fora, soy sorves fora, utor moja devace, cansan kutsun dovota, opon moja jivace, papa poktino papa. Soy sorves fora, soy sorves fora, soy sorves fora, soy sorves fora, सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोक देवाचे भासावणेक ओदीक ओदीक रावतालो. देखून सगळ्याच्या मनांत जुआंवा विशीं हो विचार उपरासूंक लागलो. होच बी देवान मागलोलो न्हय मो. जुआंवान तांकां सोमेस्ताक जाप दिवन म्हणलें, हांव तुमकां उदकाचें स्नान दिता खरें, पूण म्हजे वन बोलवंत एकलो येता आनी ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. तोच तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. तेन्ना सगळे लोकान स्नान घेवन सोंपतोच आनी जेजू स्नान घेवन मागणें करता आसतना स्वर्ग उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो पारव्याचें आंग रूप घेवन ताचेर देवून आयलो. आनी स्वर्गार्थान एक थाळो आयकूंक आयलो, तूं म्हजो व्हड अपुरबायेचो पूत, तुजेर म्हजें धादुसपण आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
मोगाळ इश्टानो, आयज जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब, द बॅप्टिझम ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट. आम्ही सगळ्यांनी बावतिझम हो साक्रामेंत घेतला. आणि बावतिझम म्हणल्यार ग्रीक भाशेंतल्यान बाप्तिझिएन म्हणल्यार बुडोवप. देखून बावतिझम घेता तेन्ना हांव आनी तूं जेजूच्या कोश्टांत, मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो घेता. एक घट मनान धरुया, बावतिझम म्हाका आनी तुका धाडटा बरो वावर करूंक, जेजूचे गोवाय जावंक. जाल्यार आयज खिरीतपणी म्हाका आनी तुका धाडटा विशय घेतला ते प्रमाणे पिडेवंत सोवें आनी जाणट्या सोवें आमकां सगल्यांक हो साक्रामेंत धाडटा. ह्या साक्रामेंता वरवीं जेजू धाडटा पिडेवंताची निगा वो केअर घेवपाक, तशेंच जाणट्यांचो केअर घेवपाक. इश्टानो, आयज खिरीतपणी उगडास धरुया. आयज म्हाका आनी तुका त्रिएक कार्यांत जेजूच्या वावरांत भाग मेळ्ळा. त्रिएक कार्यांत, आय एम अ प्रॉफिट, आय एम अ प्रीस्ट एंड आय एम अ किंग. देखून बावतिझम जेजूक ह्या त्रिएक कार्यांतल्यान गोवाय दिता, जेजूक गोवाय दिता. आयज ह्या विशयाचेर नोंदोर मारता आसतना म्हाका एका कुटुंबाचो उगडास येता. एका कुटुंबांत 13 वर्सांचो सुमार भुरगो. पूण 13 वर्सां जाली हो भुरगो उलयना, हो भुरगो चलना, हो भुरगो आपूण जेयना, हो भुरगो आपूण न्हेसोना, हो भुरगो आपणाक जाय थिंगा वचना. कित्याक जायना? ताका सेरेब्रल पाल्सी अशें कितें म्हणटात पळय तें जालां. पूण 13 वर्सां ताच्या बाराबर आसा ती, ताका बरयता ती, ताका न्हेसयता ती, ताका खाणार मारून मिसाक पर्यंत व्हरता ती जावन आसा ताची आवय. पिडेक सांपडला, कोश्टाक सांपडला. आनी ह्या वय 13 वर्सां सुमार शी नेवर कंप्लेन्ड, नेवर. बडेक मनान येयला आसतलें, हो आनी 13 वर्सां जाली अजून पिडेत आसा, बडेक मनान असलें येयला आसतलें. बट केन्नाच कित्याक येयलाय रे तूं, कित्याक जल्मलाय रे तूं, कोणाक लागून सतायताय रे तूं, केन्नाच ना. मोगान केला 13 वर्सां, मोगान केला, ताका बरयला, मोगान ताका आपणाचे विंगेन दवरला. 13 वर्सां जावनूय, व्हडलो जावनूय. आयज असले गोवाय जावंक तुका आनी म्हाका ही परब आनी हें नोवें धाडटा. दुयेंता सोवें, पिडेवंता सोवें हुस्को. पवित्र पुस्तकांत या आयज एक हांव तुमकां लायन उगडास धरूंक सांगता. खिरीतपणी सासूमाय आनी सुनेक. आनी ती लायन म्हणल्यार पवित्र पुस्तकांतली अशी आसा, Where you go, I shall go. Where you stay, I will stay. कोणे कोणाक म्हणले? रुतान, सुनेन, नोएमी आपले सासूमाय ही उतरां म्हणली. कितें घडटा पवित्र पुस्तकांत? आमी जाणा नोएमीक 2 सुनो आसल्यो आनी दोनांयचे घरकार म्हणल्यार पूत मोतात. आनी मेल्या उपरांत ही सासूमाय नोएमी आपले सुनेक सांगता, दोगांयकूय, पळयात, आतां तुमी वचात आनी परतून नव्यान जिवीत सुरू करात. वचात तुमच्या गांवांत, तुमच्या आवयांगेर आनी परतून आतां लग्न जायात. एकली वयता, पूण रूथ आपले सासूमायक म्हणटा, ना, हांव वयची ना. Where you go, I shall go. Where you stay, I shall stay. आनी रूथ आपले सासूमाईची निगा घेवन, केअर घेवन, जाणटे पिरायेर तिचो परामर्श करून, तिच्या कोश्टा वेळार, तिच्या दुखाच्या वेळार रूथ आपणाचे सासूमाय सोबे रावता, टाइम दिता, आपणाची सेवा दिता. इश्टानो, आयच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी, आयसाया चॅप्टर 40, इस्रायल लोकांक देव कुशलकायेची खबर सांगता, बरवाशाची खबर सांगता.
कुशळकायेचे दीस येतले, पुरो रडण्याचे दीस काबार जातले, बरे बरे दीस येतले, तुमच्या मुखामोडाचेर हांसो येतलो, तुमचे दीस बरे बरे जातले. भरवशाची उतरां, कुशळकायेची उतरां. जाल्यार दुसऱ्या वाचपांत आमकां मेवला ते म्हणल्यार तिताक बरयलेले चिटींत सांगता, एक दीस आमी तर देवाच्या राज्याचे नागरीक जातले बऱ्या कुरण्या वरवीं. पिडेवंता सोवे आनी जाणट्या सोवे हुस्को दाखोवन देवाच्या राज्याचे नागरीक आमी जावंक वावुरतले. जेजूच्या जिविताचेरूय नदर घालुया. बावतिज्म व पवित्र स्नान जाल्या उपरांत जेजून आपणाचो वावर सुरू केलो, मिसाळ सुरू केले, बापाचो मोग दाखयलो, पिडेवंतांक हाडले, हात धरून बरे केले. जाणटे आसलेले भेट करून गेलो. किरीतपणी पेद्रूची सासूमाय तिकाय बरी केली. पिडेवंता सोवे जाणट्या सोवे जेजून हुस्को दाखयलो, मोग दाखयलो, तांकां बरेपण दिलें. कुशळकायेचे दीस तांच्या जिवितांत परतून हाडले. सुरवेतेच्या उतरांनी आमी आयकलां जुजेवाजूय भगेवन जुजेवाज जेन्ना कांडी शारांत वोसो पडलो, प्लेग कशी पडली, मरताले भुरगीं, तरणाटी, जाणटी मरतालीं. आनी देखून हे पिडेक लागून थोड्यांक गांवचे काडून रानांत व्हरून दवरचे पडटाले. आनी असले वेळार भगेवंत जुजेवाज एक दोग सांगात्याक घेवन गेलो, तांचो परामर्श करता, तांचे सगळे वेळ सारता, तांचे घाये पुसता, तांकां रांदून वाडटा, जाणट्यांचो आनी पिडेवंतांचो कॅर घेता, निगा घेता. इश्टानो, आयज खेरीतपणी हांव शाबासकी दिवंक सोदतां नर्सीस अँड द डॉक्टर्स. कित्याक जाणा, कित्याक जेन्ना तुमी घाये पुसतात, जेन्ना तुमी एक इंजेक्शन तोपतात व पिल्लां दितात, मातेवाच्या शुभ वर्तमानात जेजू कितें सांगता ते उगडासतरात. मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40, 41, 42, 43. जे तुम्ही ल्हानांतल्या ल्हानांक कोत्तात ते तुम्ही म्हाका कोत्तात. दॅट मीन्स यू आर टचिंग द लॉर्ड. When you touch a patient, you are touching the Lord Jesus Christ. दोतोर जावपाक हॉस्पिटलांत आनी नर्स जावपाक हॉस्पिटलूच नाका, घरांतूय थोडे फावटी हांव दोतोर आनी हांव नर्स. कित्याक म्हज्या घरांत जाणटी आसा, म्हज्या घरांत एक सासूमाय आसा. जेन्ना तिका हांव ते टायम टू टायम पिल्लां दिता, टॅबलेट्स दिता, जेन्ना टायम टू टायम तिका हांव जेवण भरयता, जेन्ना टायम टू टायम हांव तिका धुयता आनी पुसता, मोगान करता, भार कसोनूय मोगान करता, आय डू इट फॉर द लॉर्ड अँड आय टच द लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. देखून शाबासकी तुमकां आनी तुमच्या वावराक करीत रावात. इश्टानो, आयज संदेश अदीक बरो आनी कडक वयता सुनाक आनी सासूमायांक. जायतीं जाणां आसात मोगान कोत्तात सासूमाईची सेवा. जायतीं जाणां सुनो म्हणटात, वे यू गो आय शॅल गो, वे यू स्टे आय शॅल स्टे. देखून उमेदीन करात आनी मोगान करात. थोडे फावटी जाणटी ती, थोडे फावटी वखदांक लागून विसरतात ती, थोडे फावटी टॅबलेट्सांक लागून कांयचे काय उलयतात ती, थोडे फावटी आपणाचे पिरायेक लागून नाका जालेले वस्तू करतात ती, दोन नाका म्हणल्यार दवरतात ती. बट लूक, तांचे भितर जेजूक पड्यात, तांचे भितर जेजूक पडोवया आनी जाणट्यांचो आनी पिडेवंतांचो अदीक मोग आनी हुस्को तांचे सवे धरुया. घडटा जाल्यार एक होमवर्क आयच्या हे नोवेनांक घडटा जाल्यार एक काम हो एक वावर कसो घेवया. आनी ते म्हणल्यार हे दिसांनी वो आयज हॉस्पिटलांत तर कोणूय सीक आसा ताका भेट कर आनी ये. व तुज्या शेजाऱ्याक तर कोणूय पिडेक सांपडला, जाणटो जावं व भुरगो जावं, पिडेक कोणूय सांपडोंक जाता, ताची खबर घे आनी ये. पावले जेजूक, जेजू तुका मेवलो आनी तूं जेजूचो पवित्र स्नान घेतलेलो, गोवाय जालो भाग्यवंत जुजेवाजा भाशेन अशें जावं. आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी त्रिएक देवाचेर उद्गारुया. सगळीं बराबर सोत मानता देवाक, सगळ्यांनी भक्तीच्या रचणारा
आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या सुद्दां आमच्या आसुया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी सुमवलो आंकुमार मारयेन जमलो पोंस पिलाताका ताणें घोव सुचले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो ताका निकी दिलो तो मेल्या वडे देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यान तो जिवो जालो स्वर्गार जोडलो स्वर्ग पिताक देवाच्या उसळ्याक बसला पितांची बियान मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सत्मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठांय पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवन ससनाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी आमच्यो गोरजो भावार्थां देवाच्या हातांत आमी हे वेळार दवरया. आमच्या पाप साहेबाक बिस्पांक आनी पाद्रींक जाणट्यांच्या आनी पिडेवंता सवे वागतना ओदीक आनी ओदीक दयालयेचे आनी कडो हुस्को आसलोले नमुने तांकां कर म्हूण देवा लागीं मागुया. राजकी मोलार पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक दुडवांचो आदार घेवन जायत्यो सवलती तांकां फावो जातात. ह्यो सवलती खऱ्यांनीच तांकां पावत्यो जावंक अदीक करून आमचे गोंय देशांत राजकी फुडाऱ्यांचें मन हे दिशेन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. सान सुजेवाजाक पेडेवंतां आनी जाणट्यांचोवे जायतो हुस्को आसा आनी ताचे विनवणेन जायत्यांक देवाची पेखवणी आनी हेर बरेपणां फावो जाल्यांत. तर हे आमचे सान सुजेवाजाचे देवोत्सव आनी भोक्ती आमचे गोंयांत ओदीक आनी ओदीक वाडू म्हूण देवा लागीं मागुया. ह्या जाग्यार साबार पिडेवोन आनी जाणटी भावा भयणां आसात. तांकां सान सुजेवाजाचे मजतीन पेखवणी मेळूंक आनी तशेंच आमचे घरांनी जाणट्याच्या घरांनी आनी हॉस्पिटलांनी आसलेल्यांक देवाची भरपूर गोठाय मेळची आनी तांचेर आशिर्वाद पडचो म्हूण बापा लागीं मागुया. हो आयचो दीस दियोसेसीच्या विधवांक अनाथांक आनी दुसऱ्या प्रांतांच्या लोकांच्या वावरा खातीर भेटयला. तशेंच हो दीस सान सुजेवाजाचे इश्टांक फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वाज हाचे वावरांत खातीर भेटयला. ह्या वावराचेर बापाचो आशिर्वाद पडूंक तो फोलाबरीत जावचो आनी हे वावरांत जबाबदारेची आसात तांचेर आनी हेरां आदारांचेर सुबावदेनी वचची म्हूण देवा लागीं मागुया. पोंडा वारांतले आनी हेर रोमारी घेवन येतोले गोवल्यां आनी फिरगोजकारांचेर ह्या वाराड्याच्या गौलीक वावराचेर आनी हांगा हाजीर आसलोल्यांचेर सान सुजेवाजाचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद पडचो म्हूण बापा लागीं मागुया. I come so
आमची मागणी आम्ही भावार्थान तुझ्या हातान घालता ती तू मानून घे पण आम्ही मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. उंड्या सोऱ्याची दाना बापाक पेटयतना आमचे सूख दूख वावर धंदो आमचे कोश्ट त्रास आमचो फुडार आमची गोंयची पोरसां आमची कुटुंबां आनी हें सगळें देवाक पेटोवया किन्ना. म्हज्या भावभयणानो म्हज्यान तुमचे बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावण मागात. बापा तुझ्या अपुरबायेच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपूंक दिता ती दानां तूं मानून घे. मनशाची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडूंक ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत खुर्सार आपल्या रोगताच्या स्नानांत ती खुशी पाळली. आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून ताचो खुर्साचो योद्न जावन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोर्बेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सोर्बेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सोर्बेस्परा देवा सोर्ब काडीन सोर थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. जॉर्दान नदींत विचित्र खुणांनी पवित्र स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें. मनीस जाल्लो तुजो सोबद आमचे मदें खरोच आसा म्हूण आमी सोत मानूंक स्वर्गार्थांत तुजो एक थाळो आयकूंक दिलोय. पारव्याच्या रुपान तुजो आत्मो देंवलो आनी जेजू तुजो सेवक म्हूण ताणें दाखयलें आनी दुर्बळांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आनंदाच्या तेलान माकून तुवें ताका अभिषेक केलोय. देखून आतां सगळ्या देवदूतांनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दिणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीक कोस्ट मरण चुकवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotoja. Gesù mego, Gesù ci buzzala, Gesù novia retolo, Gesù novia retolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुणो जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणुची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोडीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये संगाती भगयोन तुजे तिच्या पोती सांगता. भगयोन धर्मदूतांनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर भगयोन तुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूदाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बाबा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. पिडेवंता सोवे, जाणट्या सोवे आमच्या घोराब्यांत मोगान जे कितें आमी करता ते मोगान फुडें व्हरूंक, हुस्क्यान करूंक आमकां बापा लागीं जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, आमचो दिसपटो विरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची प्रार्थना बगोस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिनाका. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत आनी घराब्यांत सोवसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशनोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आयज परबेचोय दीस जेजूची शांती एकामेकाक कुशलकायेन दिवया देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काबत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढलेले आमची काबत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी पिडेंत दुयेंता सोवें जाणट्या सोवें धांवून धांवून गेलो तांचेर हात दवरून तांकां बरें केलें तो जेजू क्रिस्त हो हे ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी एक गाडी मातशी ब्लॉक करता तुमी आतां भायर सरतना फुडें मातशें चडूच Por
तुझे बघून मग्न जीवी बाबो जेजू आनी पृथ्वी Una casa e la ponte della vire a tu loro lucacado igololo curisado a tu loro lucacado igololo curisado tuझे बघून मग्न जीवी बाबो जेजू आनी पृथ्वी तुझे बघून मग्न जीवी बाबो जेजू आनी पृथ्वी प्रार्थूया. कोणवाड्या बापा, तुझ्या भुरग्यांच्या जेवणात वांटो घेतल्या उपरांत खालतेपणी तुझे लागीं आमी मागता. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुझ्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां तूं सदांकाल फावो कर. आमी मागता तुझ्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून याद पिडेस्तां आनी जाणट्या सोवे मोवाळ आनी दोयाळ जावंक जेजूच्या मोगान तुमकां धाडटा. सांत जुसेवादाचे नोवेनाचे मागणे. मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या अजापांनी तुझ्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी गुंपले. ताच्या पावलार पाव धरून तुझ्या सेवकाक वागिवून जुसेवादान पवित्र आत्म्याचे सुरते आनी आंकवार मरेच्या आश्र्याकार आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो कन्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुज्या पुताच्या पावलांनी चलून वागिवणपणाचो मुकूट चडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सोबेन ताका साथ म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. ओगीच रावन वर्सां खातीर मागचें. हे मागणे आमी कोत्ता दिसता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पिडेस्तां खातीर मागणे. सर्गीच्या बापा, पातकां दुखी पिडेक आनी ओचोडण्याक सांपळल्या तांय तुजें काळी कितलें मधूर तें तुज्या पुतान विस्मितां करून दाखयलां. तेच परी तुज्या सेवकाक वागिवून जुसेवादान आपल्या जिवितान आनी मोन्नान चिंचावार अजापां करून तीच मधुराय लोकांक दाखोवन
हजारांनी पवित्र सभेच्या ओपान ओडून हाडली तर ताचे विनोणेन तुजेर आमचो बावार वाडय आमी तुज्या मोगाचे नीज गोवाय जावन निर्मी आनी हेच नदरेन आमी मागता तो उपकार आमकां फावो कर ओगीच रावन वर्सां खातीर मागचें. जेजू क्रिस्ता आमचे सोम्या वरवीं आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेताना सांज जुसे वाजा भाशेन जाणट्या आनी पिडेवंता सवे केरीत मोग मोयपास आनी हुस्को दाखोवंक बसावून गीत गावया जुसे वाजा आमच्या बाबा. जेन्ना हो दीस हांव म्हणटालो विध Jesus